बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 117 पयली आनी दुसरी वळ. साम 117 117 पयली आनी दुसरी वळ. मोठवें कीर्तन आमकां अशें म्हणटा, हालेलुया. सुमेज राष्ट्रनो देवाची स्तुती करा, सुमेज परजनो ताची महिमा गाया. कित्याक आमचे थंय ताचो मोग व्हरतो, ताचे विश्वासीपण तकता ससनाच्या ससनाक. वैमगचनो आयतारा सहभागी दीस, जेजूच्या जिवनपणाचो दीस. आनी आज आमी उडासी करता, पेस्त करता भगवान बार्तोलोमेव, एक अपोस्तल आनी रक्त साक्षी. भगवान बार्तोलोमेव वा नाथानाएल ताका म्हणटा, ताचे संगी मेळोन सांगता मेळ्ळेली आमी आमच्या सुमयाक आराधन करया, मान करया. तो आमचे सवे सदां काळ आसा. कन्नडांत आमी अप्रभयाचें गीत गावया. लोकांत देवरिगू इरुवे ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. वैसम्या तुकारा दान मानली महिमा आता आणि सदां काळ. कित्याक तूं आमचे सवय करोचो आसाय. एवढ्या रोपा काल तूं गरजचो झाड जालाय. कुडीन रक्तनात्म्यान देवपणान संवसाराच्या खेर पर्यंत हांव तुमचे सवय आसलो म्हणलो तूं.
सदांच आमचे सवय आसाय. आमच्या जिवितांत दर एका घडये सुखा दुखांत तो आमकां सांगात आनी आधार आनी जैत दिवन आसाय. तुका जावं मान, तुका जावं आराधन, तुका जावं महिमा आतां आनी सदां सर्वदां सुम्या. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ, ಸಜೀವವೇಯುವ ದೇವರೇ, ಬಳಲುತ್ತಿಯೇನು ನಾನಿಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ, ಸಜೀವವೇಯುವ ದೇವರೇ, ಬಳಲುತ್ತಿಯೇನು ನಾನೆಂದು ಆಲಂಗಿಸು. ನಿನ್ನೊಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ, ಆ ಬಲಿ ಪೀಠವ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮನೇ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಸಮಯಾಕಾರದಾನ್ जा ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आमचे सवय सदां काळासो ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ आमचो समितो ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. हालेलुया ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 हालेलुया हालेलुया ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ हालेलुया समया आराधन मानने महिमा ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ आमचे सवय सदां काळाश ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ओ संसार सरा पर्यंत ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ केर पर्यंत आमचे सवय आसा म्हणलो तुझे ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ तो आमचे सवय सदां सासाय देवांचो देवरान सराय जावं वैजांचो वैस समे सर्वोंदार सर्मान आराधन महिमा तुका फावो निरंतरी समयात आनी सदां काळ ससनाच्या ससना. हालेलुया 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 आराधन तुका समया वंदन तुका. हालेलुया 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 समया हालेलुया ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. वैसम्यान तुका आराधन जावं, तुका मान जावं, महिमा जावं, आतां आनी सदांच ससनाच्या ससना. भगवान बार्थोलोमेव जाका आमी नथानेल म्हणून आपयता वळखता, जो आमच्या पयल्या वस्वरांत, जो आमच्या वंजलांत पयल्या वस्वरांत ताचे विशीं आमकां
वासूंक मेळटा ताच्या पोवण्या विशीं. फिलिपान नथानायलाक जेजू सरशी हाडलो आनी जोआमच्या पयल्या वस्परांत 7:30 वळ आपणा सरशी येतेल्या नथानायलाक पळोवन जेजून म्हळें, पळया एक खरो इस्रायलकार, हाचे थंय कसलेंच कपट ना. नथानायल बरो मनीस, एक नितीवंत, कसलेंच कपट नातलो मनीस, पूण तो देवाक सोदून आसलो, मेस्सियाक सोदून, म्हणजे जेजूक सोदून आसलो. देखून जेजून ताका ताची वळख दिल्लीच. जेजूची वळख वा आपणा विशीं उगडापें केल्लेंच ताणें जेजूची वळख धरली. पयल्या वस्वरान जोआमच्या एवांजेलांत 9:30 जॉन 1:49 नथानायल अशें म्हणटा, मेस्त्री तूं देवाचो पूत, मेस्त्री तूं देवाचो पूत. वय हेरांच्या की पयलें सुमयाक वळखलो तो नथानायल, वा आमी ताका म्हणटा बार्थोलोमेव. जिनियेंत जेजूक वळखोन जियेल्लो आनी मरणांत सयत रक्त साक्षाचें मरण, म्हणजे ताका म्हणटात आर्मेनियांत ताच्या आंगाची कात वोण काडन उपरांत ताची तकली कापोवन मारतीर ताका मारलो. सगळ्या आंगाची कात वोण आनी ताका उपरांत ताची तकली कापोवन मारतीर मारलो. जिनियेंत आनी मरणांत जेजूक ताणें साक्ष, ताणें गवाय दिली. जिनियेंत तशें मरणांत जेजूक वळखलो, मेस्त्री तूं देवाचो पूत म्हणून उसारलेले मात्र न्ही, पूण जेजू सुमे एकवटोन जियेल्लो अपोस्तलो सुम्याची स्तुती ताणें केली. आनी आज सर्गार निरंतरी 12 जण अपोस्तल संगता मेळोन तांचे पैकी होय नथानायल वा बार्थोलोमेव आनी एक नाम ताचें देवाची निरंतरी जेजूची स्तुती करता. आसाचे सवय मेळोन आसाचें स्मरण आमी करता आसतना, फेस्त करता आसतना आसाचे सुमे मेळोन आमी सांगाता मेळ्ळेलीं हांगास ह्या संवसारांत अशी आमी सुम्याची स्तुती करया, सुम्याक अर्घां दिवया आनी ताचे ते आमी संतोश पावया. गावया आमी गीत B64 पेज 70. कश्टां जावं नश्टां जावं सुखांत तशें दुखांत जावं खळनासतना तुजी स्तुती करता हांव. थळयो पेटोवन संतोषान आमी गावया. B64 पेज 70. थळयो पेटोवन. कश्टां जावं नश्टां जावं सुखांत तशें दुखांत जावं कामां नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कश्टां जावं नश्टां जावं सुखांत तशें दुखांत जावं तांबां नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो, आमचे स्तुते होगळा पानी रास्तो करचो. आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो, आमचे स्तुते होगळा पानी रास्तो करचो. खालत्या लोकांनी केल्ली मागणी मोगान आयकोसो, खालत्या लोकांनी केल्ली मागणी मोगान आयकोसो. परक्यांक विधवीक अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो. परक्यांक विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो. कश्टां जावं नश्टां जावं सुखांत तशें दुखांत जावं कामां नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कश्टां जावं नश्टां जावं सुखांत तशें दुखांत जावं तांबां नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आशे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता. निरंतरी सद्याक अर्गां बलिदान भेटोवया. तर समय
सदांच आमचे सवय आसा ताणें बसायला बरी त्याच्या विचित्र मांडावळेन कुरपेन सानवायेन तो आमचे सवयेंची येता आपल्या सारक्या सुरपायेन आमकां ताणें रचला आपल्या सारक्या सुरपायेन आमकां ताणें रचला खाना जेवणान सदांनीत आमकां ताणें पोसला खाना जेवणा सदांनी आमकां ताणें पोसला नितळ उदक नितळ वारें पोंक्याक ताणें दिला नितळ उदक नितळ वारें पोंक्याक ताणें दिला आजून पर्यंत बऱ्या भलायकेंत आमकां ताणें सांबाळला आजून पर्यंत बऱ्या भलायकेंत आमकां ताणें सांबाळला आमी ताची स्तुती करया हो हो कष्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं तांबान आसतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कष्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं तांबान आसतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येमको आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येमको आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता निरंतरी देवाक एक अर्गां होगळपाचें बलिदान आमी भेटोवया आज कितेंच जावं सुख आसूं दूख आसूं कश्ट आसूं नश्ट आसूं तो देव आमचे सवय आसा बर्तोलोमेव वा नथानाएल जेजूचो आपोस्तल जिनियेन मरणान देवाची स्तुती करून शियेलो जेजूक ताणें साक्ष दिली गवाही दिली आज आमी आमच्या जिवितांत तशेंच मरना खरी एका वेळा आनी घडये देवाची स्तुती करीत इस्ताची खुशी हेंसाचें योजन इस्ताची मडावळ जावन आसा आमच्या जिवितांत तो विश्वासी देव ताच्या विश्वासीपणाक मोगाक कृपेक काकुळतीक आमी मान करया स्तुती करया आपले वेची जानवायेन पृथ्वी ताणें थीर केल्या आपले वेची जानवायेन पृथ्वी ताणें थीर केल्या आपले परचेक दिल्ली बसावली ताणेंच सांबाळल्या आपले परजेक दिल्ली भासावणी ताणेंच सांबाळल्या विसलेले परचेक सुक्या धरणी वयली ताणें शाबीत उतरयला विसलेले परजे सुक्या धरणी वयली ताणें शाबीत उतरयला दुस्मानाच्या घोड्या सवाराक उदकांत ताणें झाडून बुडयला दुस्मानाच्या घोड्या सवारा उदकांत ताणें झाडून बुडयला सावरगां हो कष्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं तांबान आसतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कष्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं तांबान आसतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येमको आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता
कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगला पाणी रासो करसो आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगला पाणी रासो करसो खालत्या लोकांनी केल्ली मागणी मोगान आयकोसो खालत्या लोकांनी केल्ली मागणी मोगान आयकोसो परक्यांक विधवे अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळसो परक्यांक विधवे अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळसो हो हो आमचे सवय सदां कळश आमकां सलोन वटच्या कृपेन बट विश्वास आनी सर पदवेदरा देवा वोवडत्या सर मानव स्तुती फावो जाल्ले तुका सावर्गा महिमा स्तुती वंदन हालेलुया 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 आमची सवय सदां काळाचो समय आमकां कृपेन ताच्या मोगान काकुळतीन बडसो ताचें उतर दिवन आमचो बावट घट करचो आज आमी नियाळक वता मायच्या इतराचो वांजेल लुकाचो वांजेलावस्वर 13:20-30 वोळ लूक चॅप्टर 13:23-30 देवाचें उतर आमी आयकुया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू लुका परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या अशीर दारवटो जेजू शहरां आनी हळ्यांनी शिकयत जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो तो वळखोन एकल्यान ताचे लागीं विचारलें सुम्या बचाव जातली ती थोडींच मो जेसू तांकां सांगी लागलो अशीर दारवटांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा कित्याक हांव तुमकां सांगता जायत ती जनां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना एक पावटी गरजो धनी उठोन दाराक खीळ घाल्या उपरांत तुमी भायर रावन बोडोवंक सुरू करतल्यात आनी सुम्या आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेना तेदवा तुमी म्हणटल्यात आमी तुजेच मुखार खावन पियोवन आसल्यां आनी आमच्या बिदींनी तुवेंच शिकयलां पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो तुमी खंयची ती हांव नेना खोटेपण आदारतल्या न्हू चला तुमी सुमेस म्हजे सरशिले अब्राहम इसाक जाकोब आनी हेर सर प्रवादी देवाच्या राज्यांत आसलेले आनी तुमकां भायर गेल्लीं पळयतच तुमी थंय रुदान करतल्यात आनी दांत खिरलितल्यात चारूय कुशींचो लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो आनी आतां जी कोण निमाणी आसात ती पयलीं जातलीं आनी जी कोण पयलीं आसात ती निमाणी जातलीं जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखणी तुका क्रिस्ता एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आयच्या आयताराचो वांजेल सुमी आमचे कडेन उलयता
ताचें उतर आमी ह्या घडये वाचलें तें नियाळूंक वता आनी आयचो संदेश कितें तो पवित्र आमकां उगडापें करतलो. आमची मनां आनी काळजां सगळीं ताका आयतीं करया, उक्तीं दवरया आनी ताची कृपा त्या पवित्रत्म्याची आमी मागया. कम होली स्पिरिट, ये पवित्रत्म्या तुज्या उज्यान आमकां तूं बर, आमची मनां काळजां तूं उगड, उजवाडाय. तुजो संदेश आमी घेवंक तो नियाळूंक आनी त्या परी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक अशी दारवटांतल्यान आमी भितर सरूंक आमकां फावो कर, कृपा दी. कम होली स्पिरिट हिंदीत आमी कंतार गायता. आ पवित्र आत्मा म्हणून आमी पवित्रत्म्याक मागया, आपोवया. फिर से वो आग बरसा दे, फिर से तूफान आने दे, तेरी महिमा से, तेरी सामर्थ से, फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. फिर से वो आग बरसा दे, फिर से तूफान आने दे, तेरी महिमा से, तेरी सामर्थ से, फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा. तो समय आमकां म्हणटा तुमी कोटी जावन वचून तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिता, तर आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या दराळ मापान तो सर्गींचो बाब पवित्र आत्मो दिना जायत. मागया आमी आशे येवन, तान येवन, बुखे येवन म्हणलें बरी मागया. तो पवित्र आत्मो आमकां आमची मनां काळजां उगडून उसवडा. सुमयाचो संदेश आमी घेवन ताच्या फाटल्यान अशी दारवंड्यांतल्यान आमी चलोवंक समकोंक आमकां फावो करूंक. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या. बहने दे उस हवा को, छूले हर एक दिल को, तेरा दर्शन हमें मिले. करते हैं प्रार्थना तुझसे, बहने दे उस हवा को, छूले हर एक दिल को, तेरा दर्शन हमें मिले. करते हैं प्रार्थना तुझसे, तेरी महिमा से, तेरी सामर्थ से, फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. आ पवित्र आत्मा, पवित्र आ पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा, ये देवालय, पवित्र आत्मा, आ पवित्र आत्मा. सगळ्या मोरान सगळ्या काळजान आमी मागया पवित्र आत्म्या विनय आमी कितेंच करूंक शकना. तस पवित्र आत्मो ताच्या प्रेरणा काल बरयल्लें तें उतर आमी समजश, त्या उतरा प्रकार आमी जियोंक आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी एक बरें जिवीत आत्मीक जिवीत जावंक तस पवित्र आत्मो आमकां कृपा दिता. ताच्या उज्यान, ताच्या कृपेन आमकां तो भरता.
थंय सांबावल बरयता तिमोथीच्या 2ऱ्या पत्रांत वस्वर 1:6 वळ हांवें तुजे वयर हात दवरले वेळार तुका दिल्लें देण्याचें केण जळाशें कर म्हूण मागता. हय आसें केण आमकां सुमयान दिल्लें पवित्र आत्म्याचें तें जळो आमचें थंय त्या केणान त्या उज्यान त्या आत्म्यान आमी भरोवन पवित्र आमी जावंक सुमयाक मानता तसलें एक बरीच न्ही अशी दरवड्यांतल्यान समकोंची तसली जावन मागया. कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या कम होली स्पिरिट. तू बदल दे मेरी मन को दे आशीष इस जीवन को तेरी करुणा हम पे बरसे अपने मार्ग पे चला हमको. तू बदल दे मेरी मन को दे आशीष इस जीवन को तेरी करुणा हम पे बरसे अपने मार्ग पे चला हमको. तेरी महिमा से तेरी सामर्थ्य से फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. तेरी महिमा से तेरी सामर्थ्य से फिर से तू अभिषेक कर दे मुझे. आ पवित्र आत्म्या आ पवित्र आत्मा आ पवित्र आत्मा आ पवित्र आत्मा हे पवित्र आत्म्या आ पवित्र आत्मा हे पवित्र आत्म्या ये देवाने बावरतीची काळसा मनात अभिषेक कर आमची मना काळसा तू उघड तुझ्या योजनाक सुमया उक्ती कर. एक बरें शिवे तुका मानता तसलें महिमा दिवंची तसलें जशें बागिवोन बार्तोलोमेव नतानाएल तुज्या अपोस्तलाचें जालें ते बरी आमचें जायशें कर अशी दरवड्यांतल्यान समकोच. हालेलुया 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 थँक यू लॉर्ड हालेलुया. ये पवित्र आत्म्या उच्चार देवय तू सौसो आमच्या मनानी काळसानी आमच्या कुडेन आमच्या आत्म्या तुझे रास्य तुझी कशी योजना जारी हालेलुया. सगळे राजाचे नाही असले का तुझ्या आत्म्यान आमकां बरो अभिषेक कर. हालेलुया नवे जिवीत सुमया आमचें कर. हालेलुया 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 हालेलुया. नमान बरी कृपेन बरले सम तुझे संगत आश्रय तो तू सदैव आणि सदैव फॉर तुझी गुस्से जेसू बगेन मरिये देवाचमय हमो प्यांका तेवन अधिकार आता आणि आमच्या मरणाची कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक तशें आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. जेजू क्रिस्त ते मुझे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो थोडो नियाळ आमी खऱ्याच्या वाचपाचेर हुंदोवन अशीर दरवटांतल्यान भितर सरा म्हणून जेजू सांगता. आतां हो अशीर दरवटो कसलो नासाक व्हरता तो दारवटो लांब वा रुंद जायते सण तातूंत येतात पूण अशीर दारवटांतल्यान भितर सरची शाबीत सस्नीक जिविताक पावतात आनी तातूंत वेची भोव थोडीं आसात. आतां हो अशीर दारवटो कसलो गी म्हणून एक 2-3 विशय आमी पळोवया. पयलें आयच्या वचपांतच आमी आयकलें लुकास एवांजेला वस्वर 13 वस्वर 20 आनी 3 वळ. पयली वळ लूक 13:23 जेजू म्हणटा जेजू शहरां आनी हळ्यांनी शिकयत जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो. 22वी वळ एक वळ पाटी 22व्या वळान जेरुसलेमाची वाट. आतां जेरुसलेमाची कित्याक बरयलां जेजू सदांच जेरुसलेमाच्या वाटेर आसलो ताचें पैन. जेरुसलेमा कुशीन थंय कितें आसा थंय ताका राखून आसा खुरीस.
तर जेरुसलेमांत ताचें पैन त्या कुर्साच्या कुशीन जावन आसलें कुरीस वेंगच्याक आनी जेजू शीर दरवटांतल्यान म्हणजे थंयच देवाची कुशी करूंक आयिल्लो खुरीस वेंगूंक आयिल्लो आनी कुर्सा कुशीन तो सदांच ताचे दोळे वा ताची दिश्ट दवरतलो देखून ताणें म्हणलें पयलो विशय आमी जेजूकच पळोवया म्हजें कान जुआंव सुवांजला स्वर 4:30 वळ 30 वळ जेजू थंयसर म्हणटा कितें म्हणटा जेजून तांकां सांगलें शे सांग म्हाका धाडलेल्याशी कुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण माय फूड इज टू डू द विल ऑफ द फादर म्हजें खाण वा पिवण वा जेवण तेंच म्हाका धाडलेल्याची कुशी करचें आनी जेजू जुआंवच्या म्हणजे स्वर 6 थंयसर 30:8 वळ परत्यान तो कितें सांगता पळया अशीर दरवट्यांतल्यान भितर वचचें म्हळ्यार भितर सरचें म्हळ्यार आमी म्हणये तेका रितीन हेंच जावन आसा जॉन 6:38 जेजू कितें म्हणटा जॉन 6:38 30:8 वळ तो म्हणटा कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवून आयलां म्हजी कुशी करूंक न्हय बगार म्हाका धाडलेल्याची कुशी करूंक आनी म्हाका धाडलेल्याची कुशी ही ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये म्हजी कुशी न्हय बगार म्हाका धाडलेल्याची म्हळ्यार बापाची कुशी करूंक आनी जेजून सदांच तशेंच केलें आपणाची कुशी न्हय बगार ताच्या बापाची देवाची कुशी देवाचें योजन देवाक म्हणटा तशें तो ह्या संवसारांत मनशा रुपार आयिल्लो तशें जियेलो आनी कुर्सा कुशीन देवाची कुशी योजन जारी करूंक तो समकलो मोगाळ बाबा आनी बरी अशीर दारवटो एका रितीर तेंच आमी म्हणये एक दीस एका रितीरेंत एक स्त्री रितीर जाल्या उपरांत 4-5 दिसांनी म्हाका मेळटा आनी म्हणटा फादर म्हज्या जिवितान देवाची कुशी कितें आतां आमी हेंच सवाल आतां विचारयेत जेजू देवाची कुशी वा बापाचें योजन जारी करूंक आनी ताणें केलें आनी आमकां तेंच शिकयलें तीच देख ताणें दिली तर आमच्या जिवितान देवाची कुशी कितें कशें समजोवया देवाची कुशी आतां ही स्त्री येवन म्हजे कडेन विचारतना हांवें तिका कशें सांगचें देवाची कुशी तुज्या जिवितांत इस म्हूण हांवें सांगयत गी सांगूंक जायना देखून हांवें तिका म्हळें देवाची कुशी तुका जाणा जावंक मौन आसा देवाची कुशी सोदून काडूंक तुका जाय तर कितें करीचे रोमाकारांचें पत्र स्वर 12 वळ थंयसर आमकां स्पश्ट वाचूंक मेळटा क्रिस्तांव जिनी म्हणून सांत पावल अशें बरयता 12व्या वस्वरान प्रत्येक दुसऱ्या वळींत तो अशें सांगता ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मोनां नवीं जावं आनी तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावं तो वळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात पळया तर देवाची कुशी जाणा जावंक आमी कितें करीचें इंग्लिशांत आमी म्हणटा देवाची कुशी हांवें त्या स्त्रियेक कित्या दिसा म्हळें तर देवाची कुशी तुका जाणा जायचे कळी जायचे तर तुजें जिवीत तुवें देवाच्या उतरांचेर बांदिचे वर्ड ऑफ गॉड इज द स्टँडर्ड वर्ल्ड इज नॉट द स्टँडर्ड संवसारी रिती प्रकार तुजें जिवीत बांदी नाका बदलाक देवाच्या उतराचेर तुजें जिवीत बांदून हाड थोवळ तुका देवाची कुशी कळटा कित्याक देवाच्या उतराचेर आमचें जिवीत बांदतना आमची मोनां न्ही आमी हांगासर वाचलें तुमची मोनां नवीं जावं देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदतना आमचें मोन नवें जाता आमचें चिंताप नवें जाता मोनां आनी तुमच्या जिणयेचें रुपांतर जावं आमची जिणी बदलता सुखास देवाच्या कृपेन आनी आदारान कोण देवाच्या उतरांचेर जिवीत बांदता तांची मोनां काळजां देव बदलून जिणयेचें रुपांतर करता आनी उपरांत देवाची कुशी आमकां सोदून काडूंक जाता आनी त्या स्त्रियेक त्या दिसा हांवें तशेंच म्हळें
अँड द होली स्पिरीट पवित्र आत्मा करता. कित्याक आमी म्हळें आमी जाणा देवाचें उतर म्हळ्यार देवाच्या प्रेरणा काल पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल बरयलें. केन्ना आमी आमचें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदता, मनां नवीं जातात, जिणेचें रुपांतर जाता आनी आमकां देवाची खुशी कितें म्हणून उगडाप हें जाता. द होली स्पिरीट पवित्र आत्मो करता. जेसू थंय केलें. हर एका परिस्थितीन जेसू पवित्र आत्म्याच्या कृपेन वा सक्तेन जियेल्लो, देखून ताणें ताची खुशी न्हय बगार बापाची ताका धाडलेल्याची खुशी ताणें केली. आनी आतां आनी एक विशय मुखार मगाळ बाबा आनी भयणी, अशें आमी आमचें अशीर दरवटो म्हळ्यार एका रितीर देवाची खुशी समजोन आमचें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून आनी तें मनां आनी आमचीं काळजां नवीं जावन जिणेचें रुपांतर जावन देवाच्या आदारार वा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन मुखार येतना देवाची खुशी आमी करतना सक्कड बरें जाता म्हूण सांगून सक्कड सलीस वा सुलाभ म्हूण आमकां सांगून कश्ट मेळोंक बरो आनी त्या वेळार खुरीस आमकां मेळोंक बरो. अशीर दारवटो तुमी जाणात एक बिस्प आतां तो सांत जाला वा सांतीपणाच्या वाटेर आसा जाला जावं बरो ऑस्कर रोमेरो एल साल्वादोर लॅटीन अमेरिकांत आशिल्लो बिस्प ताचीं उतरां तुमकां हाचे आदी हांवें सांगलां पूण आज परत उडा सगळ्यांत ताणें म्हळें इफ यू ट्रुली लिव लायक क्रायस्ट यू वील हॅव द सेम फेट लायक क्रायस्ट. तो म्हणटा जर तर तूं सोम्या बरी सोम्याच्या वाटेन अशीर दारवटांतल्यान समकताय तर सोम्याचीच गत तुजी जातली. आनी तो म्हणटा मुखार इफ यू डू नॉट हॅव द फेट लायक क्रायस्ट यू आर नॉट ट्रुली लिवींग लायक क्रायस्ट. म्हळ्यार जर तर सोम्याची गत म्हळ्यार ताका कितें जालें ह्या संवसारांत आसतना कितलें ताणें सोंसूजें पडलें दुस्मानांत हावन खोट्यांत हावन ताची गत कितें जाली. जर तुजी गत तशी जायना तर तूं निजाकी सोम्या बरी जियनाय म्हण अर्थ म्हणून यू आर नॉट लिवींग लायक क्रायस्ट. देखून मोगाळ भवान म्हणी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत ही आसा पूण आतां थोडीं उतरां हांव तुमच्या नियाळाक गमनाक आमी आज नियाळ करया. हेब्रेवांचें पत्रावो स्वर 12 स्वर आमी थंयसर कान वाचल्यार पळया आमकां देख सोम्याची आसा. देवाची खुशी करतना देवाक मानता तशें जियेतना वा शीर दारवटांतल्यान मुखार वेतना सक्कड बरें जाता सक्कड समा आसा वा कश्ट नात खुरीस नात म्हणून न्ही. पळया थंयसर दुसरी वळ हांव दुसरी वळ तावन करतां. हेब्रूज चॅप्टर 12:2 आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कसया. तो आमच्या बावडताचो आरंभ आनी शेवट आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेकी नासतना खुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. पूण तिसरी वळ पळया मुखार खोट्या मनशांत हावन कितें सक्कड ताका सोंसूंक पडलें हे विशयेन तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें नाका. अर्द्यार सोडचें न्ही. आनी मुखार 7वी वळ आमी काडल्यार कश्ट तुमच्या तरबेतपणाचो वांटो म्हणयेत. देव तुमकां आपल्या भुरग्यां बरीच लेखता. आपल्या बापायचे मार कांय नासतना सोमावाटेक आयिल्लो पूत आसागी संवसारी बापय आमकां अशें चलयता तर आत्मीक बापय खंडीत जावन म्हाका एका मनशान सवार थोड्या तेंपा आदीं एक सवाल केलें. आतां फाटल्या 15-16 वर्सांत हांव देवाचें उतर दिवन वारे तरेन आसा. चैतपणी देवाचें उतर दिता आसतना रेतीर दिता आसतना आनी आत्मीक जिवीत कितें म्हणून नियाळ करून मुखार वता आसतना देवाची खुशी कितें येवचें कितें म्हणून तें नियाळ करून मागणें करून एका रितीर पवित्र आत्म्याच्या कृपेन समजून मुखार येतना सुलाभ ना. कश्ट आसात जायतीं पंथवनां चॅलेंजीस जायती निंदा अकमान आनी ह्युमिलिएशन आमी म्हणटा सोसूंक पडटा. चबार बोडी जांबरो थोडे बडी कुडीचे कश्ट जांबरो थोडे बडी मोतीचे कश्ट जांबरो थोडे बडी आत्मीक कश्ट यू कॅन सफर.
spiritually, emotionally, and also physically. कष्ट आसात. देखून एकलो बरो मनीस म्हज्या वळखीचो म्हाका इल्लोसो लागशिल्ल्यान वळखूनसो तो म्हणलो फादर बेजार करनाका एक सवाल करूंक गा म्हणलो. हांवें विचारलें कसलें सवाल तुजें? तो म्हणलो तूं इतली रितिऱ्यो दिताय आनी बरें बरें शिकयताय रितिऱ्यो आनी तुजे शर्माव आनी मागताय यू आर प्रेयिंग पूण तुका कित्याक इतले कश्ट? समरो तुज्या कुटुंबान समरो तुज्या जिवितांत काल्याक इतले कश्ट? देखून हांवें म्हळें ताका सुमयाचो मोग करतल्यांक सलीस ना. जेन्ना आमी सुमयाच्या मोगांत वा त्या स्टील दरवण्यांतल्यान आमी भितर सरतना सकट बरें आसा म्हणून न्ही. थोडे कश्टी सोंसीचे कानगीचे पडटात. कश्ट आमच्या तरबेतपणाचो एक वांटो म्हणून आमी हांगासर वचता. हेब्रेवाचें पत्र 12:7 वळ तितले मात्र न्ही 11वी वळ आमी मुखार काडल्यार थंयसर बरयलां शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोषाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेन तरबेत जाल्ल्यान ती समाधानाचे आनी नितीचे फळाबरीत जिवीत जोड दिता. ह्या पासत 12वी वळ म्हणटा पुरो जावन गळतात तुमचे हात उबान धरा, कामतात ते तुमचे पाय सांबाळा. 13वी वळ तुमी समकता ती वाट नीट करा, तुमचे मोडकर पाय आड पडना जावं बगार ते साफ गुण जावं. म्हळें आनी आविलाची सांत तेरेस तिकाय ती एक व्हडली सांतीन तिका आमी म्हणटा तिचे बरी मिस्तीक रितीर देवा थंय ह्या संवसारांत आसतना ती एक जाल्ली तिचे बरी आनी एक व्हडलो सांत ना. ती संवसारांत आसतना तेका रितीर जेजू सवय एकवटान आसली. देखून एक दीस तिणें जेजूक सवाल केलें न्ही, जेजू तूं आमचो इतलो मोग करताय तर आमकां कश्ट कित्याक दिताय? जेजू म्हणलो खंय कोणाचो हांव चड मोग करता आनी कोण म्हजो चड मोग करतात तांकां चड कश्ट सोडता. देखून ती म्हणाली खंय देखून जेजू तुका सड्ड इश्ट ना ह्या संवसारांत. सोमयाचे इश्ट जावचें सलीस ना मोगाळ भवान. सोमयाक कुर्साक लागीं सरतना आमकां आनीक चड कश्ट आसात. पूण एक विशय आमी मतीन धरीसय आनी हे सांतांतय आमी पळयता आमचे आदीं कोण गेल्यात बावडताचे इतलो साक्षी आमकां आसात. एक विशय कश्ट जावं बस अदीक चड कश्ट लागीं सरतल्यान देवाचे इश्ट जातल्या पूण ते कश्ट वचें जायना. इट वील नॉट बी अ बर्डन. कित्याक वचें जायना? कित्याक सोमी आसा. आमी एक सुरी न्ही. जेजून म्हळां जो हांव सोंजला वसवर 16:30 वळ संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसाच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. आनी 1 John 5:4 देवाचे भुरगे सक्कड संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो बावळट. जर आमी बावळटात हें आमचें जिवीत सुमयाचें वा देवाच्या उतरांत बांदून हाडटा तर सुमयाची खुशी आमकां कळीत जाता. तो देवच उगडा पळय करता. आनी अशें पाटलाव करतना हांवें म्हळें कश्ट आसूंक बरो पूण ह्या कश्ट वजें जावचें ना. ह्या कश्टांत देवाचो आदार आनी ताचो सांगात आमकां आसा. देखून एक घडी भोर आमच्या दोळ्या आमी दंप्या मगाळ भावनो आनी भयणीनो आमी मागया ह्या आराधनांत अशी दरवटांतल्यान भितर सरा म्हणून सुमेर आमकां पुर्बेचो संदेश दिलो तो घेवंक आनी तो घेवन आमी जियोंक. सुमे आसा म्हणल्यार त्या बावळटान पातयेन आमचे सक्कळ ताका भेटोवन कसलेय कश्ट आमचे आज आसूं कुडीचे वा मोतीचे आत्म्याचे सक्कळ ताका दिव्या ताचेर दिश्ट केल्या. सुम्याच्या खुर्साचेर जशें जेजू जेरुसलेमाच्या वाटेर आशिल्लो आज सकास आमचे कश्ट आमी भेटोवन सगळें समर्पण करून आमी मागया. हें कथार आमी गायता आसतना E67 पेज 147 अशीर अंधकार जिनिये वाटेर खंडीत मेळटली सलवणी. पूण तेन्ना धैर्य घे उबार तुजे दोळे सोम्याक पळय.
अशिरंतकारचिनिये वाटे खंडित मेळटली सलवोनी निराशेचे चिनिये संचे पातयेनी साता नेत्रांनी तेदना बांदोळे खुर्सा वयल्या पोळे गोपांताराम राखता पुसून दुखां वाळे ओपून दिसमिया काळजांतले कळवळे मोग समजता मोग बक्षिता मोग बरवसा मोग विश्वासा मोग सांभाळता जियेता आम्ही समयाक सगळे आमचे सर्वस पेटवूया आज जे कितें तुज्या जिवितांत आसा खंयच्याय कारणाक लागून तें आसा ते कश्ट ते तत्वार आनी जायतें तुका सोसूंक मेळटा तो बरो समयाचो पाटलाव करतना निराशा सलवोनी आज कश्टां वयर कश्ट तुका आयल्यात कित्याक अशें जाता म्हणलें सवाल दोसा तुज्या मोतीन जायतीं सवालां जायत्यो दुबाव आसा सगळें समयाक दी तो दुबाव तें बेरांत ते कश्ट तुजी पिडाश्रा तुजी अडचण तुजें उणेपण सांबरो वचकत काय असवार संग ते तुका पयस करता समया दाम ताच्या मोगाला आनी ह्या वेळार तुका जायत्या तरांनी कश्ट जाता समयाचेर पातयोवंकी कश्ट जाता समयाक सांग सगळें कळीत कर समया म्हजो बावडतो सळय हे शीर वाट दरवटांतल्यान हांव समया समकतना तूं आसाय म्हणून हांवें पळोवं तुका समया पळोवंक पातयो म्हजो बावडतो सळय म्हजो दुबाव काड बें काड आज म्हज्या जिवितांत आसल्यार एक कश्ट तुका हांव दितां जावं म्हज्या कुडीचे जावं म्हज्या मतीचे आत्म्याचे सगळे काड समया कश्टांत तूं आसाय जशें तुवें जैत सोड दिलाय म्हाकाय तुज्या जैतान वांटेली करताय म्हणून समया हांवें पातयो आनी ताचेर जैत व्हरूंक कृपा म्हाका दी समया कृपा दी मागे आमी कितलोय ताचे तावन पयस वेशी तितलोय पाटलाव करून येतलो पातका कणकांतक सुन लिपशी जतनायेन सोदून काडतलो बाळवून गेल्ल्या दिसा कळवून बक्षितलो फाटले सगळे विसर फुडले दीस सारतलो नव्या फुडाराक तुकावन पायतलो मोग समजता मोग बक्षिता मोग बरवसा मोग विश्वासा मोग सांभाळता जियेता मोग समजता मोग बक्षिता मोग बरवसा मोग विश्वासा मोग सांभाळता जियेता जियेता
आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. निरंतर समयाची स्तुती जावं समया. तू आमचे समय आसाय म्हणून होय अशी दरवंडांतल्यान आमी समकतना आज समया तुका भेटोवन शिरी एक मागणी री एक त्या सवांत आशीर्वादीत कर. आमकां तुज्या सडणी सड कृपेन भर देण्याने भर. सर आमचे निराशपण सगळी सगळी काळ समया तुझ्या नावानं हांव मागता. तुका समर्पण केलेली री एक मागणी आम्हा समय सांग तुझ्या कृपेन त्यास तुझ्या धैर्यान भर. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भर. तुझ्या नावानं हरी एक कष्ट हरी एक तत्वार हरी एक कांत बेसराय पयस वचो हरी एक पिडाशिडा सक्कड तुझ्या कुर्साक बंदी जाल्ली सांग. त्या कुर्साचेर तुवें जै सोंड दिलाय. तुझ्या जैतांत आमकां वांटेली केल्या. सुम्या तेंच जैत आमचें सांग. हरी एका कश्टांचेर ताळण्यांचेर पासांचेर पातकांचेर आमी जैत वन एक बरें शिवे सडवणेची अशी दारवड्यांतल्यान समकोची होय समया त्या सर्गी सुखाचे आमचे जिवे सांग. होय समया जैताचे जिवे सांग. आशीर्वादाचे बेसांवांचे सांग. ब्लेस अस हील अस डिलिव्हर अस सॅंक्टिफाय अस इन युअर नेम. तुझ्या रक्तान आमकां धुवन काड. पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर. तुका महिमा दिवंक समया. तुजी कशी जाणा सांग की तें बरें आनी संपूर्ण तुका मानता तसं आमी सदांच सोदून काडून आमकां जाय अशी करपा दी समया. Bless us, bless your people, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. एकडी बोर आमची हरी एक मागणी ते सवा परत आमची भेटवूया. आम्ही भेटवली हरी एक ते सवा ताचे सोय आमच्या कुटुंबाचे आमच्या मोगाच्या मनशांचे आमी उडास काडया. भुरगीं वसना काजारी जोड्यां खातीर आमी मागया. आज कोण कश्टां संकश्टांत एकसुरी निराश जाल्ली आसा जाणी मागणें विचारला तांकां मागता म्हूण बसयला आमी मागया तांचे खातीर. आनी संगी आमच्या पवित्र सभे खातीरय मागया. पापसाहेब लिओ सौदावो आमच्या गवळ्यां खातीर आमच्या दियेसाच्या हरी एक यासाक हरी एक भाव भयणी धार्मीक मुखेल्यां खातीर आमी मागया. पवित्र सभेच्या हरी एक मनियारां खातीर हरी एक संध्या खातीर मागया. पवित्र सभा आज कश्टांत जायते जण मिशनरी सबार कश्टांच्या जाग्यार हरी 20 जाणां समया खातीर शुभवर्ते खातीर अशी दरवड्यांतल्यान समकोनची वा कश्टांची आसात तांचे खातीर मागया. त्या देशा खातीर राष्ट्रां खातीर फुडाऱ्यां खातीर सगळ्यांक समयाची वळख समयाची खुशी येवजन हरी एकल्यानी समजोन त्या परी करूं. वायट कोडेपण सगळें आनी अन्याय आनी झुजां झगडीं सांडूं आमी मागया. आमच्या मंदिरा खातीर आमी मागया. हांगासर अशी आसाक हरी एक भाव भयणी लायक आमकां कुमोकदार दिवचे हरी एकल्यां खातीर तशेंच आमच्यो रितिऱ्यो आतां ह्या मुखल्या हप्त्यांत आमकां अशें विशेश संमेलन फ्री इन क्रायस्ट जेसू थंय सुटका बेंगलोर तान गो फोर्थ मिनिस्ट्री तांचो पंगड हांगासर येता. सबार जाणांनी हांगासर येवं. कोंकणीन तशेंच इंग्लीश आनी कोंकणी असो तर्जुमो आसा. 3 दिसांचे 29, 30, 31 ऑगस्ट शुक्रार सोनवार आयतार सकाळी 9 ते 5 वरां पर्यंत एक कन्वेन्शन आसा. ह्या कन्वेन्शना खातीर आमी मागया. आनी हांगासर आयिल्ली एक त्या सवा मागणी आमी सुमयाक भेटोवन दिता. सुमी ताचेर आमी सुमेश तांचेर बेसांव घालूं म्हणून निमाणे कंतर आमी घेवया. सुम्याचे बेसांव सोन घेवया. हे देवडा सक्रामेंता ये देवडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रुपां बोला नव्यो रिती आदार्या. सोलवोन वेच्या अस्कत विश्व्यान पावळताचें बोळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एका स्थाळ्यान हरसिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमी नवळता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय.
तुझे सुडमणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिसरांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. सोची येता आनी रास करताय सासनाच्या सासना. आमेन. तकली बगावन सुम्याचे आशीर्वाद भक्तीपणे आमी जावन घेवया.